भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पोत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितुमीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता। साबताची रात उतरून आयताराचे फांते जाताना मरी मगदलेन आनी ती दुसरी मरी फोंडाक भेट दिवंक आयली। तवळ एकाच सणे व्हड एक भुंयकांपणी जाली।
सोम्याचो एक दूत सर्गितावन देंवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलण्या बरी परसळतलें आनी ताचे वस्तूर इमा परी धोवे आसले. ताका पळोवन पारे आगार भियान तरतरले आनी मेल्ल्या बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगासर ना. ताणें सांगले प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया, ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेली जाता. पूण पातकां आनी सासण मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दीस सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडते पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावचें बरवशान आमी आमचें संवसारी जीवन आमी रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवन सावन 40 दीस पर्यंत शिसांक दिश्टीक पडटस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोरून गेलो.
थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गुटो. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो, तर आमी ताच्या सोडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परतून महिमेन येतलो, तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. जेजूचे स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चारित्रा आराम करता आनी आमी ताचे मिसांव मुंदारूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. आनंद बरी तांकार मरये, जशें सोमी तुजे संगता आसा तसो तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या दैरान जियोवंक आमकां फावो कर मरये. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गितावन येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतूच रावोंक जाय. अशें म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगलेल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातस 50व्या दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ताच्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले आनी पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान आनी संतोशान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखय नासतना ताच्या प्रेरणा प्रकार आमी चलया आनी ताणें दिवच्या बुजवणेंत आमी संतोश पावया. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा. आमचे तें वस्तीकरचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांत आमचे संगी आसा आनी जेजूची सुवार्थ जियोवंक आनी प्रगट करूंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्खतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या साथ देण्याने आमकां भरता आनी आत्मीक रितीर फळाबरीत जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां पवित्र आत्मो उलो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवा माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन.
ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकुर मरये कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादी कुडींक तांच्या पुनर्जीवनपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सैमाचे पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावंक ना. जशें भुमी वैकुंठान आरांबार पाताक नातल्लें आनी मरण नातल्लें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठान म्हणजे मरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसुडाय तिका ना. देवान मरयेक कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखाणया. सरगाराची आमची माय आमकां तिचे सशीन येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रिका बरी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगोवंक अत्रे घ्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे
सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजोंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो हांवें देखलो. तांचो सर्व देसा भासांचो जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोन आनी आपल्या हाती खाजरा ताळे घेवन शियासणां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हणटालो, तारण शियासणार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारण शेळयेतावन. शियासणा भोंवती मालगड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसले समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांया तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आज सर्गीतावन आमची माय मोरी ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें मन आमचें तें रुपीत करूंक आमी तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी
सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतेचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संते त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासोत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासोत विनाती कर. अपूट माये आम्हा पासोत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासोत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. बोशनी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. मना पात्र अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासोत विनाती कर. सनवायच्या सिंहासना आम्हा पासोत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासोत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासोत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासोत विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासोत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासोत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासोत
विनातीक सर्गींच्या दारवोट्या आमा पसोत विनातीक पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पसोत विनातीक पिडेस्तांचे बोलायके आमा पसोत विनातीक पातक्यांच्या आश्र्या आमा पसोत विनातीक दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पसोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पसोत विनातीक पडव्यांचे रान्ये आमा पसोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पसोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पसोत विनातीक अपोस्तलांचे रान्ये आमा पसोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पसोत विनातीक औंक्वारींचे रान्ये आमा पसोत विनातीक सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पसोत विनातीक सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पसोत विनातीक सर्गींग घेतले रान्ये आमा पसोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पसोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पसोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पसोत विनातीकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसू मिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पसोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो समचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वाक्य 1 ते 9. जेजू लागीं थंय हजार आसल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिल्या घरांची कोबार सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवीशी मारयल्ल्या विशयांतली कोबार ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिल्या घरांक तसलें बोगूंक मेळ्ळें देखून हेर सोमेस्त गलिल्या घरां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात गी? बिलकूल न्ही. हांव तुमकां सांगतां, पाताक रोडोन तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी सोमेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. सियोयेंत तोर कोसळून पडोवन 18 जाण मेल्ले. जेरुजलेमांत असल्या हेरा सोमेस्त प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकूल न्ही. हांव तुमकां सांगतां, पाताक रोडोन जिणी बदल्ले करीत तुमी सोमेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगा लागलो. एक मनशान आपल्या दाका मोळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. देखून मोळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय, 3 वर्सांतावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येतां, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो कातरन घाल, धरणीर कित्याक ताणें भार दिवचो? तोवळ मालीन म्हळें, धन्या, आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांव ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यार दिलें, नांतर तो कातरन घाल. देवाचें उतार हें. आमच्या हर एका करणेक एक परिणाम आसा. मोगाचें आमचें जिणें तर मोग आमकां लाभता. बरेपण आमी वांटल्यार बरेपण आमकां फावो जाता. तशेंच वायट खोटेपण आनी पातक आमच्या जिणेची वाट तर ताचो प्रतिफळ दूख, नास आनी देसवाट जावन आसा. वायटाचो परिणाम वायटच ही एक मनशा सहज अभिप्राय.
आनी असले अभिप्राय जुदेवा थंय आसले म्हणलें आयच्या सुवार्थेंत सुरवेरच आमकां कळीत जाता. तर एक पातके मनीस खऱ्या काळजान नितन मनान आपलें पातक वळखून नवें जिवीत आशिल्ल्यार ताच्या आदल्या पातकाचो वा ताच्या पुर्वजांच्या पातकाचो परिणाम ताका मेळटा गी. ह्या सवालाक जेजू सारकी जबाब दिता. ताची जबाब एक आनी एक अवकाश म्हणल्यार साद्या उतराची. हर एकलो चुकोवन पडटा तें सहज. ताचो परिणाम तो भोगता म्हणलेंय खरें. पूण आमचो सोमी दारूण न्हय मोगाळ जावन आसा. तो आमचो नाश आशेना, बगार आशेता आमची चडवण. त्याच पासोच सोमी आमकां आनी एक अवकाश दिता. हर एक फावटी आमी ताच्या वाटेर चलोवंक निश्चय करता तेन्ना तो आमकां आनी एक अवकाश दिता. आनी तो आशेता आमी आमची पातल्यान परतवणी, न्हय आमचें विनाश. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणे. भोवमान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबा तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबांतून जियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक कल्तीमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्रयाकाल देवाक आनी मनशाक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी जानवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावांक तयार केलोय. सांजुजे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताराचें काम करन मोरयेक आनी जेजूक उपसलें. जेजूकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या उस्क्यार प्राण सोडून देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकां सर्व विघ्नान वरांतली राखून व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू मरी जुसे हे भाग्यवंत कुटुंबा, तुमचे बरी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण आमी मागता. तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी तुमकां अर्घ दिता आनी आमचें कुटुंब तुमच्या जतनेकाल समर्पून दिता. आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट वावर तुमकां भेटयता. आमच्या ह्या संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देवून दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगें जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक, आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर तांची वाडावळ जावन दी. तांची तालंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेरांच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दीत. हर एक आवय मोरये बरी कुटुंबाचो दिवो जावन दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा, तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुज्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर म्हूण आमी मागता. आमेन. पापसेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी सभार आमच्या भाव भयणींनी विनवणी करूंक मागोवंक तेसावां धाडल्यांत आसता. ती सर्व तेसावां आमी सर्वेस्पराच्या पांया थळी दवरया. आमची तेसावां आमी देवाक समर्पया आनी आमच्या गरजेंत आमच्या आकांतांत सर्वेस्पर देवाची ससाय आनी मजत मागया.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबांचेर आमी भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद मागया. जेजू मरी सुजे सर्वांच्या कुटुंबांत वस्ती करून दीत सर्वांच्या कुटुंबांत दाराळ बेसांवां मागून दिवन दीत म्हूण आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल सलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आग्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.